नमस्कार, हांव तामोशच्या गांवाच्यान सुनील धुरी हांव उलयतां। हांव माझे जे आयज हो हत्ती येयला आनी हत्तीन म्हाज्या बागायतात नासधूस केला। हांव रस्त्यार रावला, रस्त्यार ताका हांव पळयतां, म्हाका सारकें दिसता म्हाजे केळी उडयला, पोपी उडयला, तशेंच लोकांची शेती तेणी नासधूस करून उडयला। रवी गवंडी तसोच पांडुरंग आसोलकर हेची तेणी शेती नासधूस करून उडयला। तशेंच सगळ्या गांवांत तेणी धुमाकूळ घातला। हेचे गव्हर्मेंटान कितें ना कितें उपाय करपाचे। आयज जो गव्हर्मेंट फॉरेस्ट डिपार्टमेंट, पुलीस डिपार्टमेंट हे वावरतात, आमकां खबर आहा, दिसान दीस बावडे रात दीस ते वावरतात, प्रयत्न करतात, पण तो तांकां आयकना। गव्हर्मेंटान कितें ना कितें हेच्या सोल्युशन काडपाचें अशी म्हाजी गव्हर्मेंटा कडेन नम्र विनंती आसा। आनी आयज म्हाजो जो नासधूस केला तसो रवी गवंडी तशेंच आमचे सामंत ह्या गांवचे तेचे नासधूस करून उडयला। पांडुरंग आसोलकर हेच्या शेतीत तेंचे नासधूस करून उडयला। दिलीप सामंत हेचे ट्रॅक्टर आसलो तो ट्रॅक्टर तेणी परतून उडयला। आयज तो पळय हो येवन असो जर नासधूस करपाक लागला तर आमी कितें पिकोवपाचें, कितें खावपाचें आनी आमी कितें करपाचें हे गव्हर्मेंटान मातशें हेच्यार कितें तरी सोल्युशन काडपाचें आनी आमकां हेचें कितें तरी उत्तर दिवपाचें। ह्या हत्तीक जसो महाराष्ट्रासून येयला, दोंगारपालसून आसो किंवा दोडामार्गचे आसो, खंय आसो तो थंयच्यान ताका धांवडपाचो अशें हांव गव्हर्मेंटा कडेन एक मागणी करतां। कितें ना कितें हेच्या प्रयत्न करपाचो आनी हाका ह्या गांवांतसून गोंयांतसून महाराष्ट्रांत धाडपाचो इतली हांव तुमच्या कडेन नम्र विनंती करतां। Subscribe to Prime TV and follow all our social networking sites.